ačí, ten kus ačí na těch povitrát, ne ačí na vy. Sorespor, tu mčí sobě jasu. Sorge čeba pa, a mě to kádi novasta, já ti sa pasot. A mě já svatý pasot, já ugara pasot. Ty novasta, ty že kurtin, a ty že šoktin. Já gor, já mčí abuňa, pavad zana. A mě to kádi novasta, já svatý čeba. Arcada pasat, ajudar pana, izomit arca, auzari, ani zaite locaci udar pana, e gor, e vedar, ubien sala, ani e goran tanca, ure vesura, parte a furia, ubere pana fauza, tane pasat, tato atuta, pene poe tratne, ame tu cadi in asta. Tratmo e goraci, gora dratale, cire, anse zirenci, Nam cheer, sabne cheer, aashirvaad galu. Amen. Am guys, Kushal kai bokta ya desona ek vadan. Ami ek daktulian gor balla. Angasur rauta te boino tanka bore gor nasle. Ani amcha orlecha social action team. E timin vaur curun, e gor tanka balan aiz ami atans te gorace inaugurashin zala. Polisvatir moje dinuas vetat, ya zumlicho so bakarasa, Caesar, taka tane udarponan o lugar iswat tanka andili. Tisborbur moje dinuas vetat, amcha gaunchi sarpanch boin tamika, tine zaite correspondence bakralagi ani jo ऑफिशियल वस्तु जाहली होती ताने के लिए अनि तीसो सौट सौकर आम का मेलो अनि तीसो सौकरान आम चे वोल्डेच सोशल एक्शन टीम एक्टेंस आउन हैं गौर बाले अमी देव बरे करो मुंटा किरित बाशीन जे अंगासर लोक नात पूर्ण पुष्यासो ताने आधार दिला तेलोकां नाओ गियोंना का मुस संगला सो अमी तांका देव बरे करो मुंटा अनि तांचे रामी देवाचे आशीर्वाद मागता तांचे उदारपणान हे गौर आईज ओर सोलम आमचे क्रिस दिनवास आमची सोशल एक्शन टीम जी आसा ते जायते वावुरल्यात हांगासर आपल्या हातान काम केला जे काम तांचे लागीं घडटाले ते काम तांणी केला जे घडनासले ते आमी प्रोफेशनलाच्या मजतीन आमी ते काम करून घेतला एक उमेद जाली आमचे भाव भयणी बरे भाशेन खुशालकायेन उमेदीन येवन वावर कोत्तालेत म्हणटकच सोशल एक्शन टीम ऑफ ओलीम तांकां आमचे दिनवास आनी देव बरें करूं म्हणटा तांचे देवाचे भरपूर आशिर्वाद मागता मेन आमचो देस्पेस जो आसा तो आमी गूड सामरेटन फंड ह्या फंडांतलो घेतला बिस्म साहेबान आमकां थोड्या वर्सां आदीं सांगलेलो हो फंड उक्तो करात आनी गांवांत कोणाकूय गरजाक तो ताचो उपयोग जावं दी आनी आमकां खुशालकाय भोगता की हो फंड आमचे लागीं आसून आयज बरी वस्त आमच्या गांवांत घडल्या तर आज जो लोक आमच्या हांगासर हाजीर आसात आमची फाब्रिका हाजीर आसा पी पी सी एक्सको हाजीर आसात आनी आनी शेजारची थोडी हाजीर आसात तर आमकां खुशालकाय आमच्या गांवांत एक बरो वावर जाल्ल्या पासत दाखोव आमची फिरगोज दाखयता समुदाय दाखयता की आमकां एकामेकाचें पडलां आनी आमी मागतात हें असलो वावर सदांच फुडें वचून हो व्हिडियो करपाक दोन रिजन आसात पयले सुवातेर आमकां ह्या व्हिडियो वरवीं आमकां पब्लिसिटी दिवपाक न्हय पूण पयले सुवातेर आमी हो व्हिडियो एक इन्स्पिरेशन जावपाक म्हूण आमी हो व्हिडियो केला फाल्यां कोणूय दुसऱ्या सुवातांनी दुसऱ्या गांवांनी हो व्हिडियो पळयत जाल्यार हे भाशेन तेय इन्स्पिरेशन जावन तांकां इन्स्पिरेशन मेळोन मोटिवेशन जावन तांणी समाजांत बरो वावर करचो हे आमचो एम दुसरे सुवातेर आमचो संदेश क्रिस्तांवपण म्हणटात तें सदांच सेवे साखरेचें जिवीत म्हणटकच जायते पावटी आमी क्रिस्तांव जायते पावटी आमच्या लागीं घडन पासून आमी कुड्डे जाता सो क्रिस्तांवचो धर्म फकत इगोजेन न्हय पाळपाचो पूण आमच्या समुदायांत आनी ज्या सुवातेर गरज आसा सेवा साखरी करूंक जाय वावर करूंक जाय त्या सुवातेर आमी क्रिस्तांव वचून तें वावर करून आमी एक खरी समुदाय बांदूंक जाय तो हो आमचो संदेश म्हणटकच आमकां खुशालकाय भोगता आयच्या दिसा हें घर फाव जालां तांकां आमी बरें मागता आनी आमचो सगळो गांवचो भाव भयण आसात ताणें हेय फुडें आमकां असलो सांगात दिवचो आदार दिवचो आनी
समाजात आम्ही जायते फुडे बरे कोच म्हणून हांव तांकां तांचो आदार मागता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.